Sorvespora ekleats deva, sasna sasnang noman tuka. Sorvespora ekleats deva, sasna sasnang noman tuka. Tumbo vorto, tupod vedar, tuchi moima. Sogliak fangta, sorvespora ekleats deva, sasna sasnang noman tuka. Sorvespora ekleats deva, sasna sasnang noman tuka. Mahal Babadino, Lily Mary Shetty, Dominic Chi Avoy, चिरावताली पारसी आग्यारी गराज निर्मला निकेतन लागीं आसली हो जागो निर्मला निकेतनाक लागीं आसा ती सेंट थॉमस समुदायाची ती अंतरली आज तो त्या पासत तिच्या आत्म्या पासत खेरीत भाशेन आमी मागणें करुया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. कालसांतान दूख दरतेल्यांक भोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्यांका खूत कोर, सोम्यांका खूत कोर, सोम्यांका खूत कोर. तूं बातक्यांका पोवंक आयलाय, तूं बातक्यांका पोवंक आयलाय, तूं बातक्यांका पोवंक आयलाय. Krista kut kor, Krista kut kor, Krista kut kor. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय, तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्यांका खूत कोर, सोम्यांका खूत कोर, सोम्यांका खूत कोर. चड पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. महिमा देवाकून सर्गी, महिमा देवाकून सर्गी, महिमा देवाकून सर्गी. शांतीदाच्या इष्टांक संसारी, शांतीदाच्या इष्टांक संसारी, शांतीदाच्या इष्टांक संसारी. सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया सोड पदवेदार देवा बापा. आमी तुका नमस्कार करतां, आमी तुका दिन वाजतां तुझ्या तर वैभवा पासत. आमी तुका वाखाणटां. सोम्याचे जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा देवाचे शेलये. तूं संसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूत कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सडपद विदारा आनी सासणाच्या देवा सगल्यो आमच्यो करण्यो तुजे खुशे पोरमणे सायश्यो कोर.
तुज्या प्रितीच्या पुता जेजूच्या नांवान आमचें जिवीत बऱ्या कोरण्यांनी बरोवन वचूं हें आमी मागतांव आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उद्देशी तो तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक जोनास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप सर्वेस्पर दुसरे पावटी जोनासा लागीं उलयलो ताणें म्हळें उठ त्या नांव वस्त्या निनिवे शारांत वच आनी जें कितें हांव तुका सांगतलो तें त्या लोकांक परगट कर. जोनास उठलो आनी सर्वेस्पराच्या उतराक पाळो दिवन निनिवेक गेलो. निनिवे म्हळ्यार एक सोर नाशिल्लें व्हडलें शार आसलें. भितर सरून भायर वचपाक 3 दीस लागताले. जोनास शारान भितर सरलो आनी थंय 1 दीस भर चलत गेलो. तेन्ना ह्या उतरांनी ताणें साद घालो. 40 दीस उरल्यात आनी निनिवेचो बसूंक जातलो. निनिवेच्या लोकान देवाचेर बाबाट दवरलो. तांणी एक उपास परगट केलो आनी गिरेस्तांनी तशेंच दुर्बळांनी गोंडान आंग पांगुरलें. हो लोक कितले सोथनायेन आपलें वायट जिवीत सोडून दिवंक लागलो हें देवान पळयलें आनी तांकां कास लायतलो म्हूण ताणें धमकावणी दिल्ली ती देवान तांची दया करून पयस केली. देवाचें उतर हें. तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सर्वेस्परा. तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सर्वेस्परा. तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सर्वेस्परा. तुजो मोरोग म्हाका दाखय. तुज्या स्वताच्या मार्गावेल्यान म्हाका चलून व्हर. म्हाका तुजी सांवाय शिकय. तूं मोसो तारोक. तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सर्वेस्परा. तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सर्वेस्परा. सर्वेस्पर बरो आनी एकाच उतराचो. वायट चुकतेल्यांक तो मार्गार हाडटा. खालत्यांक तो स्वताच्या मार्गान चलून व्हरता. दुर्बलांक आपली वाट दाखयता. तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सर्वेस्परा. तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सर्वेस्परा. भाग्यवन पावलून कोरिंथकारांक बरयलेले पयले चिटीवेले वाचप. भाव भयणीनो, हांव सांगूंक सोदतां तें हें. वेळ सोंपूंक पावला. देखून ह्या फुडें बायल आसलोल्यांनी ती नासलोले परी जियोवचें. रडटात तांणी रडनासलेले परी. सुखांत आसात तांणी सुखांत नासलेले परी. विकतें घेतात तांणी आपणा कडेन कांयच नासलोले परी. ह्या संवसाराच्यो वस्तू वापरतात तांणी त्यो खरेंच वापरो नासलेले परी जियोवचें. कित्याक ह्या संवसाराचें रूप नोपोयत जावन वेता. देवाचें उतर हें. सर्वेस्पराक सोय. सर्वेस्पराक सोय. सर्वेस्पराक सोय सोय.
Sorves poragzoi, sorves poragzoi, sorves poragzoi zoi. देवाचे राज लागी पावला, शुभ वर्तमान मानून घेयात, शुभ वर्तमान मानून घेयात. सर्वेस परागसोय, सर्वेस परागसोय, सर्वेस परागसोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. मार्क पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. सुवामाक धरून कैदी केल्या उपरांत जेजू गालिलियाक गेलो आनी थंय देवाचें शुभ वर्तमान अशें परगटूंक लागलो. काळ भरलो आनी देवाचें राज लागीं पावलां. जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान सोत मानून घेयात. एकदां तो गालिलियाच्या दोर्याचे देगेच्यान चलून वेतालो. त्या दोर्यान सिमावान ताचो भाव आंद्रेस आळा मारताले, कित्याक ते खारवी आसले. तांकां ताणें देखले आनी जेजून तांकां म्हळें, म्हजे फाटल्यान येयात आनी हांव तुमकां मनशांक दवरतात तसले खारवी कोत्तलों. आनी रोखडेच ते झाडां थंय सांडून ताचे फाटल्यान गेले. आनी थंय थावन मातसो फुडें वचून जेबेदेवाचो पूत जाकोब आनी ताचो भाव जुआंव ओड्यार आपल्यो रांपण्यो सारक्यो कोत्ताले ते ताणें देखले. आनी रोखडेच तांकां आपयले आनी जेबेदेवाक आपल्या बापायक भाड्यांक लायिल्ल्या मानाय बराबर ओड्यार सांडून ते ताचे फाटल्यान गेले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयज जावन आसा पवित्र पुस्तकाचो आयतार आनी ह्या दिसा आमकां पवित्र पुस्तकां वाचूंक, नियाळूंक आनी पाळूंक देवाचें उतर पवित्र सभा आमकां आपयता. आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता देव आपल्या मनशांक, मुणयारांक धाडटा आपलें उतर परगटूंक. जोनास वेता आनी देवान सांगलेले परी तो प्रवचन करता निनिवेक. आनी देवाचें उतर जोनासा वरवीं येता तें लोक मानून घेता, प्राचीत करता आनी देव तांचें जिवीत बदलूंक ते तयार आसात देखून तांची दया करता. आयच्या दुसऱ्या वाचपान आमी पळयता देव आमकां सांगता, भागिवून पौल कोरिंथकारांक बरयलेले चिटी वरवीं देव आमकां सांगता की हो संवसाराचें रूप नपयत जातलें म्हणून. आनी त्या पासत देव आमकां मोगान आपयता आमी संवसाराच्या बुलवण्यांक, संवसाराचे आशेक आमी हें सगळें पयस करून देवा सोबें वचूंक आनी देवा सोबें रावूंक. आनी आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू आमकां सांगता, मन बदलात, जिवीत बदलात, शुभ वर्तमान मानून घेयात आनी शेकी आपल्या शिसांक जेजू आपयता आनी ते शीस रोखडेच सगळें सोडून जेजूचो पाटलाव करतात. मोगाळ भाव भयणीनो, देवाचें उतर आयकुया. देवाच्या उतराक रोखडेच जाप दिवया. देव सांगता तें रोखडेंच करुया. अशें करूंक देवाचीच कृपा मागुया. आमेन.
सोत मानता देवाक, सोरपोत विदारा बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोचणाराक आनी जेसू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सोबवलो, आंकवार मोरयेंतायन सोलमलो, पोंस पिलाताकाल ताणें खोस सोंसले, ताका क्रुसार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवून जालो, स्वर्गात चडलो, सोडपोत बेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तो जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सोबेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. काळ बोडलो आनी देवाचें राज लागीं पावलां. जिवीत बदलात. शुभ वर्तमान सोत मानून घेयात. हो जेजूचो उलो मनान दवरून थोड्यो आमच्यो कुडीच्यो आनी आत्म्याच्यो गरजो बापा मुखार दवरुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. आमच्या आत्मीक फुडाऱ्यांनी देवाच्या उतराच्या उसवाडान आपलें जिवीत दिसाच्या दिसाक नव सोरूंक आनी हे वरवीं आपल्या खाला आशिल्ले पोरचेक नव सोरणीची देख दिवंक बापा लागीं तांकां करपा मागोया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. आमच्या सरकारी, समाजीक आनी राजकीय फुडाऱ्यांनी पोरचेचे उदरगती पासत वावुरतना दुबळ्यांचो आनी गरजेवंतांचो अदीक हुस्को दवरूंक तांकां बापाचो आदार मागोया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. आमची जायतीं भावां भयणां वेगवेगळ्या मोळांचेर देवाचें उतर परगटूंक बारी वावुरतात. तांकां ओवार करता आसतना बापाचें बळ मागोया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. आमी सगळ्यांनी देवाचें उतर वाचूंक, शिकूंक, नियाळूंक आनी जिवीत नव सोरून जिवितान देवाच्या उतराची बोलीफोणां दिसूंक बापाची कृपा आमकां मागोया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. कोरोना व्हायरस हे मारेकर पिडेची बोळी जाल्ल्यांक पेकोवणी मागताना हे पिडेंतली आमकां निवार म्हूण बापा लागीं मागोया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. आतां आमी आमची खासगी मागणी देवाक करुया. सगळेच देवा, तुज्या उतराच्या बळान आमचें जिवीत बदलूंक आमकां तूं आमंत्रण करताय. हेच वाटेन तूं आमकां आदार कर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान उंडो बेगयता. प्रेतुमीन दिला मनशा वावरान केला, तो जातलो जिविताचो उंडो.
sasnang devak soy, sasnang devak soy, sasnang devak soy, sasnang devak soy. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचनारा उदारपणांक सोरोप भेटयतां दाखवालेंदिला मनशा वावरान केला तो सातोलो आत्मीक पिमोन सासनांक देवाक सोय सासनांक देवाक सोय सासनांक देवाक सोय सासनांक देवाक सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोडपत बेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदवा सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन आमची दाणां मानून घे. तांचे वरवीं पवित्र जावन सासणाच्या सुखांत कामी पावूं या आमी मागतां जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोडपत बेदारा आनी सासणाच्या देवा सदकाली आनी सदवताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जोल्मान दिलो आमकां ताणें जोड नवो जिवीत नवें. आपल्या कोश्टा मरना वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जीवनपणान जिखलें आमा समेस्तांक जिवीत सासणाचें. आपल्या मोहिमेवून स्वर्गा प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सुर्गींची. देखून आतां सगल्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतां. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच पोरींच्या मनसातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
Bawartaco gut porgotuia. Jesu melo, Jesu জীবন সারা, Jesu no viene tolo. Jesu melo, Jesu জীবন সারা, Jesu no viene tolo. बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणेची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेसूची कूड आनी रोगत सेकतेले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वांसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन सुसे तिच्या पोती सांगाता, भाग्यवन धर्मदुतां आनी सतकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोली. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेसू सांगाता, त्याच जेसू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडमंडळाची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत घेवन म्हणया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो खिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणां. सोम्या जेसू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक मुळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोच येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये, संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये, संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये, संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेसू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेता. ती आमचे जोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओखोत दिवं. ही देवाची शेळी, संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेसू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो
मोग करता तुका म्हजे सोवें घेवंक आवाश येता. ह्या वेळार तुका साक्रामेंतान घेवंक म्हाका जायना देखून म्हज्या काळजान ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. मोजे सुखोरेखान साकून पोळेयात कोडसान काळजाक तुमच्या लागल्यातान बागोयात मोच्या रोगतान. आमचे काळीजोत रेखता जेजू तुका आवडेता. तुजी वाट पळयतासा तुका घेवन खोशी जाता. सासनाच्या जिविताची आयकत तोर उतरां मोजी नियाळात निरोंतोरी सांबाळात निथे काळी. आमचे काळीजोत रेखता जेजू तुका आवडेता. तुजी वाट पळयतासा तुका घेवन खोशी जाता. सोडपोन पितारा आनी काकुतकारा देवा, संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरस हाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दोयेन आयक. ही पिडा पसरल्या ती थांबूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तां. मरणाचेर तोंडीर पावलेल्यांचेर तुजो धीर आनी आलाशिरो आसूं आनी तांच्या ओतम्याक विसव मेळूं. हें प्रार्थना आमी कोत्तां क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सोम्या जेजू क्रिस्ता, निमाण्या जेवणाच्या वेळार तुवें म्हळें, बापा जशें आमी एक तशीं तीं सगळीं एक जावं. क्रिस्तांवपणाच्या एकवटाची गरज आमी समजूंक ना आनी ह्या एकवटा खातीर वावरूंक ना देखून आमी तुजें बक्षणें मागता. सगळ्या क्रिस्तांवां मदें आमी संवाद आनी समजिकाये वरवीं ही जेजूची खोशी घडोवन हाडूंक आयज आमी मागणें कोत्ता. सगळ्या क्रिस्तांवां मदें एकवट हाडूंक तूं आमकां वाट दाखय. आमच्या मनांत एकवटा विरुद्ध आसलेलीं सगळीं वांकडी चिंतना आनी भावना पयस कोर. सोम्या तुजे नदरेन आमी सगळीं एक. आमच्या वेगवेगळ्या इगोर्जांनी तुजो मोग ह्या संवसारांत ओळखूंक आनी पारखूंक आमकां शिकय. शांतीन, भावार्थान आनी मोगान
तुजे सोरशी आमकां हाड. तूं सो देवा बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाताची येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुजे कुरपेन तुजें जिवीत आमकां मेळटा. ह्या तुज्या भोव व्हडत्या देण्यांक आमची खरी व्हडवीक आसा म्हूण ओळखून ती आमी सदांच भोगूं ह्या आमकां फावो कर क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. पोदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. आमच्या घरान सायबाये तुज्या आसऱ्यान आमकां घे. आमा पापया मोदें राव. सगल्यांक गोरसांक आमच्या पाव. तूं आयज आमचो बापूय जावन आमकां तुजे पूत म्हणले आनी देवराय आमचो जावन आमकां बडवे केले. आमचेर बेसांव तुजें घाल आनी आमचो कोर सांबाळ. चलोय तुजे कुशेक आतां आनी सदांच. आमचेर बेसांव तुजें घाल आनी आमचो कोर सांबाळ. चलोय तुजे कुशेक आतां आनी सदांच. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरो दीस दिवं आनी आमचेर सगल्यांचेर भरपूर बेसांव घालूं. आमेन.